नमस्कार. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. नाताळाची परबी. गोंय म्हळ्यार सैमान, झाडां-पेडांनी, दर्यो, दोंगर आनी धार्मीक थळांनी भरिल्लें राज्य. गोंयचो धार्मिकेचार सगळ्यांक देखदिणो. सण उत्सव गोंयांत एकचारान मनयतात. सध्या गोंयांत नाताळाची परब सुरू आसा आनी ताका लागून उत्सवी वातावरण आसा. तुमकां सगळ्यांक नाताळाची परबी आवंडेता आनी युनिक गोवाचेर पळोवया. सेंट अँथनी बॉयज आगाळी हांणी बोलशे सर्कला कडेन इस्टर्न बायपासार तयार केल्ले आकर्शक गोठे. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत हांणी माजी आमदार आनी गोवा भाजप प्रदेश सरचिटणीस श्री दामू नाईक, मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष श्री दामोदर शिरोडकर, उपनगराध्यक्ष सौ बबिता नाईक, थळाव्यो नगरसेवक श्रीमती मिलाग्रिना डायस, नगरसेवक श्री सदानंद नाईक, नगरसेवक श्री कामिल बारेटो, नगरसेवक सौ श्वेता लोटलीकर, श्री योगीराज दिगंबर कामत हांच्या उपस्थितीन ह्या गोठ्यांचें उद्घाटन केलें. सविस्तर म्हायती पळोवया युनिक गोवाचेर. आम्ही सेंट अँथनी बॉयज ऑफ आगाळी आनी हो गोठो घडोवन हाडला. हे 3 वर्सां आमचो गोठो बंद आसलो. आतां ह्या वर्साक चालू केल्लो आसा आनी आयज सावन ताची सुरवात जाल्ली आसा. आतांच दिगंबर सरान ताचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. हो गोठो सामको 6 ते रातची 10 पासून 11 पासून पळोवंक मेळटलो आनी हो गोठो आयज सावन जानेवारीचे 6 तारीख पासून तुमकां पळोवंक मेळटलो. हातून बरे बरे देखावे आसात. गोंयचे साहेबाचे एक्सपोजिशनाची बोट दाखयल्ली आसा. कॅमल्स आसात ती चलतात रॅलीचे. तशेंच आनीक हेर बरे देखावे आसात तुमकां पळोवंक मेळटले. मागता सगळ्यांताय बरे भाशेन येवचें आनी पळोवचें आनी जे आमचे वॉलंटियर्स सांगतात ते मातशें आयकून घेवचें आनी तांकां पाड दिवचो म्हणून मागता. सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हे सांग म्हाका कितें स्पेशलिटी कितें आसा, कितें कितें आसा हितून चडशें? हातून आसा गोंयच्या साहेबाची बोट एक्सपोजिशनाक केल्ले ती बोट आसा हातून आनी कुल्ली आसा. ती कुल्ली ताका खुरीस हाडून परत दिता गोंयच्या साहेबाक आनी ती बोट फुल्ली हालता. मागीर ते कॅमल आसात 3 कॅमल्स राजाचे 3 कॅमलां ताचेर ती चलोवन वेतात आनी ती परत सारकी वचून परत येतात. ती आसात. प्लस आमच्या जेजू आसा, सायबिणी माय आसा ती बी हालतात. सगळी चडशे ह्या गोठ्यांत जे देखावे आसात ते मेकानिकल आसात आनी थोडेशेच आमचे हातांतल्यान केल्ले आसात. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक क्रिसमसाच्यो परबी दिता. मेरी क्रिसमस आनी तशेंच नवें वर्स 2025 येता. तेय नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक गुडबे बरी परब्यो. सेंट एनीस बॉयज आगाळी हे वर्सान वर्स सगळो ग्रूप जो आसा तो हो येदो व्हडलो हांगसर हो देखावो करता. रात दीस काम करून इतले बरें एक सगळे जी कलाकृती आसा ती सगळी लोकां मुखार दाखोवपाचे तांगेले जो प्रयत्न आसा तो सक्सेसफूल जाता आनी हांगा हजारांनी लोक येता पळोवपाक. हांव पयलीं ह्या सगळे टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता. जॉयल बार्बोज आसतलो, मेलशांव आसतलो, मिलाग्री, हे सगळी ते आगाळीची सगळे भुरग्यांची
जी टीम आसा ती रात दीस वावरून हो येदो व्हडलो देखावो केला. सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता तांच्या टिमीक तकलेक आनी टिमीक आनी तें करपा फाटले जे कश्ट आसा ते कश्ट खरेंच फळादीक जाल्ले आसा आनी इतलो बरो हो सिनेटीक हो देखावो केला. सगळे गोंयकारा कडेन मागता, मडगांवकारा कडेन मागता फातोर्डेच्या ह्या ह्या जाग्यार भितर जो इतलो हो जाला हो आगळीन येवन सगळ्या लोकांनी पळोवचो आनी ताजी मावथ पब्लिसिटी करून सगळ्यांनी ताका आनी इल्ली पब्लिसिटी दिवची, जेणे करून तांचे कलाकृतीक मातसो लोकांनी तोखणायची. आनी तशेंच तांच्या सगळ्या टिमीक हांव परतून एकदां कॉंग्रेच्युलेट करून उर्बे पर्यंत उणीत परबे दिता. आमचे वॉर्ड नंबर 7 आनी सेंट एंटनी बॉय आमचे आघाडींतले हे सगळे आमचे युथांनी एकठांय जावन हो गोठो तयार केला आनी रात दीस तेंच्यानी फोकस घेतला हे करपाक आनी आपले फोकसान आनी आपले हिम्मतीन आनी तकलेन हे करून गिन्यान गुजार करून हे आपलो तेंच्यांनी हो आमचो बरोसो गोठो बरीशी जेजूची जल्माचे बरे तरेन हें करून हो गोठो तेंच्यांनी सगळ्यांनी तयार केला. जॉयलान गो करून तेंचे जायते टिमीन लॉयल जायते भुरगे वावुरताले दीस आनी रात ते इतले काम केलां आनी तो तयार केल्लो गोठो सगळ्यांनी आमचे मडगांवकारांनी आनी सगळे आख्खे गोंयचे परजेन हो गोठो पळोवंक येवचें आनी तांकां उमेद दिवची दुसरे फावटी बरें तें करपाक. सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें करूं. सगळ्या गोंयकारांक नातालाची उलोवणीत परबी. नवें वर्स 2025 सगळ्यांक सुखाचें आनी समृद्धीचें जावं अशें हांव जेजू कडेन मागतां. आगाळीच्या ह्या वाठारांत कित्येक वर्सां जालीं सेंट एंटनीज बॉयज आनी आमचे कावन्सिलर बाय मिलाग्रीन तांचे बरोबर हो अत्यंत एक बरो गोठो तयार करता. खूब त्रास काडटा म्हणटार म्हाका जालें कितले दीस लागले जवळ जवळ 2 म्हयने ते भुरगे लॉयल आनी ताजी हाजेर काम करतात आनी आज पळयल्यार आमकां दिसता की कितें अत्यंत सुंदर असो हो गोठो आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. हांव तांकां सगळ्यांक परबी दितां. तांणी आपले स्वकश्ट करून स्वताचे सगळे दीस रात काम करून हो गोठो तांणी तयार केला आनी सगळ्या कडेन मागता की मॅक्झिमम लोकांनी हो गोठो पळोवचो. हातूंत भितर एक्चुअली जेजूची स्टोरी बर्थ स्टोरी सगळी तांणी दाखयल्ली आसा. पिक्चराच्या हातूंतल्यान एक्चुअल हातूंतल्यान तांणी दाखयल्ली आसा जी आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. ल्हान भुरग्यांक स्टुडंट्सांक एकदम बरें अंडरस्टँड जावपाक आमी वाचतात पेपरांनी पूण ती पळयतकीर आमकां एक्चुअल कळटा कितें म्हणटात आनी हांव सगळ्यांक विनंती करतां मॅक्झिमम लोकांनी येवन पळोवचें आनी ताचो आस्वाद घेवचो. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. नमस्कार, आपण पाहत आहात युनिक गोवा. सब्सक्राइब, शेयर, लाइक युनिक गोवा यूर चैनल. नमस्कार, आप देख रहे हैं यूनिक गोवा. सब्सक्राइब, शेयर, लाइक यूनिक गोवा यूर चैनल.
नमस्कार. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. नाताळाची परबी. गोंय म्हळ्यार सैमान, झाडापेडांनी, दर्यो, दोंगर आनी धार्मीक थळांनी भरिल्लें राज्य. गोंयचो धार्मीक एकचार सगळ्यांक देखदिणो. सण उत्सव गोंयांत एकचारान मनयतात. सद्या गोंयांत नाताळाची परब सुरू आसा आनी ताका लागून उत्सवी वातावरण आसा. तुमकां सगळ्यांक नाताळाची परबी आवंडेता आनी युनिक गोवाचेर पळोवया. सेंट एंथनी बॉयज आघाडी हांणी बोलशे सर्कला कडेन इस्टर्न बायपासार तयार केल्ले आकर्शक गोठे. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत हांणी माजी आमदार आनी गोवा भाजप प्रदेश सरचिटणीस श्री दामू नाईक, मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष श्री दामोदर शिरोडकर, उपनगराध्यक्ष सौ बबिता नाईक, थळाव्यो नगरसेवक श्रीमती मिलाग्रिना डायस, नगरसेवक श्री सदानंद नाईक, नगरसेवक श्री कामिल बारेटो, नगरसेवक सौ श्वेता लोटलीकर, श्री योगीराज दिगंबर कामत हांच्या उपस्थितीन ह्या गोठ्यांचें उद्घाटन केलें. सविस्तर माहिती पळोवया युनिक गोवाचेर. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्रायब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल. तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्रायब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.
तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. सबस्क्राईब, शेअर, लाईक युनिक गोवा युअर चॅनल.